आयज आमी हांगा जमलेले आसा ते म्हणजे ग्रामसभेक लागून. विशय आयज आमचो ग्रामसभेचो आसा, कारण 28 तारखेक ग्रामसभा घेवपाची अशी म्हणून जी आमची पंचायत बॉडी आशिल्ली 19 तारखेर जी फोर्थनायट मिटींग आशिल्ली, ते मिटिंगेक डिसिजन घेतलेलें आनी फोर्थनायट मिटिंगेक जे डिसिजन घेतलेलें पंचायत बॉडीन तेजे प्रमाणे 28 तारखेर तेणें ती ग्रामसभा घेवपाक जाय आशिल्ली. पूण आयज शुक्रार जाला, पूण आज पर्यंत तेणी आमकां कांयच म्हणजे कांयच इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें ना. ताका लागून 28 तारखेक तेणी जर ज्या त्या वेळार जे आमचे पंचायत बॉडी डिसिजन जाता त्या प्रमाणे तेणी ती 28 तारखेक ग्रामसभा घेवपाक जाय आशिल्ली. आनी जर तो अशें म्हणटा की आपल्याक कितें तरी काम आसा, तेजें पर्सनल कितें काम आसा, जाल्यार डेप्युटी सरपंचाक हक्क आसा की तेणें ती ग्रामसभा घेवपाक तो शकता. आनी तेकाय जर टायम ना, तेकाय जर फावना, जाल्यार ते पंच घेवपाक शकता. आनी तो अशें म्हणटा की आपल्याक 1 म्हयनो टायम आसा, आपूण केन्नाय घेवपाक शकता अशें तेजें म्हणणें आसा. आनी 1 म्हयनो जर ताका टायम आसा जाल्यार पंचायत बॉडीक जेन्ना डिसिजन घेतलेलें तेन्ना आमी खंयच बरोवन दिवनाशिल्लें की तूं 28 तारखेर ती ग्रामसभा घे अशें म्हणून. जेन्ना बॉडी डिसिजन घेता तेन्ना तेणी ग्रामसभा 28 तारखेक घेवपाकूच जाय अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर तर 1 म्हयनो तो म्हणटा की टायम आसा आपल्याक म्हणून, जाल्यार आमी पंचायत मिनिस्टर जो माविन गुदिन्हो सर आसा तेकाय आमी विचारपाक सोदता की कायदे जे आसा ते फक्त आमकांच गरीब लोकांकूच कायदे आसा, तुमकां कायदे ना. प्रत्येक टायमार जर तुमी आमकां लागूनच जर कायद्याचे भाशे उलयता, जाल्यार हांव ते मिनिस्टरा कडेन माविन गुदिन्हो सरा कडेन मागता की हे सरपंचाचेर तुमी इन्क्वायरी करची. आनी जर तो कायद्या अंतर्गत जर तेणी कितें तेजो भंग केलो आसा जाल्यार तेणी इन्क्वायरी करून ताका तेणी डिसमीस करचो. ही पंचायत बॉडी जी आसा ती डिसमीस करची अशी आमची तेजे कडेन विनंती आसा. कारण ही ग्रामसभा जी आसा, ही ग्रामसभा आमी 704 लोकांनी सायनी मारून दिल्ली आसा. आनी ती जर 4 तारखेर 28 तारखेर जर तेणी घेवपाक जाय जाल्यार ती घेवपाकूच जाय असो आमचो डिमांड आशिल्लो. आनी फाल्यां जर कितें कायद्याचें जर कितें उल्लंघन जाता जाल्यार आमी तुमकां हे माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की हाका पूर्णपणे सरपंच जबाबदार आसतलो. कारण 28 तारखेक ग्रामसभा तो म्हणटा, आमकां अशें कळ्ळां की सेक्रेटरीन थंय नोटीस काडून दवरलेली आसा, पूण तो सायन मारपाक सोदिना. म्हाका अशें दिसता की हेजेर खंय ना खंय तरी दबाव आसा. म्हाका अशें म्हणपाचें आसा की एक टीव्ही जी आसा ती टीव्ही आमच्या पंचायतीन आसा, 11 चॅनल आसा. 11चो एक जो चॅनल आसा तो सारको ना. म्हणजे तो दुर्गाप्रसाद वैद्य जो आसा तो तेणें क्लियर सांगलेलो आसा की आपूण आमचे कडेन आसा म्हणून. पूण बाकीचे जे चॅनल आसा तो रिमोट घेवन जो कोण दोंगरार झाडार बसलेलो आसा तो सगळे थंय रिमोटान ते हँडल करता. जे चॅनल तो दामता ते चॅनल हेंच्यांनी पळोवपाचे. जर हांकां फुटबॉल मॅच पळोवपाची आसा आनी जर तो तेणें जर क्रिकेट चॅनल दामले जाल्यार तेणें क्रिकेटूच पळोवपाची. हें खंय ना खंय तरी बंद जावपाचें आसा, बंद जावपाची गरज आसा. आमी सरपंचा कडेन मागता की तूं कोणाच्याच दबावा अंडर जर तूं कितें हें फाटीं फुडें करता ग्रामसभा, जाल्यार तुवें हें करचें न्हू. आमी लोक तुजे बरोबर आसा, लोक तुका केन्नाच कांयच करचे ना. कारण आमी थंडपणान हो विशय जो आसा तो मिटोवपाचो आमचो आमी प्रयत्न करता. त्याच प्रमाणे आमी सरपंचाक सांगपाक सोदता की तूं ही 28 तारखेक ग्रामसभा ठरले प्रमाणे तुवें घेवची अशें आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता. आता ज्ञानेशान जो विषय मांडलो न्ही तो एकदम बरोबर आसा. जी ग्रामसभेक जवळ जवळ 3 क्वार्टरली एक ग्रामसभा येता आणि 4 ऑर्डिनरी आणि 4 ह्यो खंयच्यो बाकीच्यो येतात न्हू. टोटल 8 ग्रामसभा पंचायत वर्साक भरयता, कळ्ळें न्ही. पण ह्या खेपे जो विशय आसा आमची बेतोडा निरंकाल कोंडशें पंचायतीचो म्हणजे 11 वार्डांचो जो विशय आसा न्ही तो हो IIT खातीर आसा. आणि हो IITचो प्रश्न आसा न्ही तो दिसान दीस प्रखर जायत वता. तुम्ही पळयला आसतले सगळे रस्त्यार बॅनर मारलेले आसा, लोकांचो उद्रेक जाल्लो आसा. लोकांक अजुनूय ताची नेगेटिव्हिटी कांय खबर ना, पण आता इल्ली भायर पडपाक लागली नेगेटिव्हिटी उदकाचे बद्दल, ह्या बद्दल त्या बद्दल. पण आता ज्ञानेशान म्हटलं त्या प्रमाणे जी जवळजवळ 5,500 आमचे वोटर्स बरोबर न्ही, भितरले 704 वोटर्सांनी आमी ह्या म्हणल्या लोकल न्ही, हांव म्हणजे वोटर्स म्हणटा हांव सामके रजिस्टर वोटर्स जवळजवळ 704 लोकांनी जेन्ना सायनिंग कॅम्पेनिंग करून पंचायतीक सबमीट केलें आणि आमकां ग्रामसभा ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा ही जावपाक जाय म्हणून, आणि त्या प्रमाणे हे जो आमचो विशय आसा तो एक्चुअली सरपंचान मान्य करून घेवपाक जाय. ह्या आमदारांनी भितर इन्वॉल्वमेंट जावपाक जाय आशिल्लो. अशें आतां दिसपाक लागलें की आज सरपंच कित्याक वगी आसा, डेप्युटी सरपंच कित्याक वगी आसा, आणि त्या वार्डाचे लोकल पंचय कित्याक वगी आसा, हो बी तितलोच गांभीर्याचो विशय आसा. पण आज आमी जे पत्रकार परिशद किंवा रिपोर्टिंग करपाक घेतला न्ही त्या हेचो कारण कितें, हो विशय आसा तो जनते पर्यंत पावपाक जाय. आणि ग्रामसभा ही आमकां कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लो रायट आसा आमकां, आणि तो आमी रायट मागोवन घेतलेच आणि घेवपाकच जाय आमकां तो. आणि कितें हें गांवचेर अरिश्ट आयिल्लें आसा. देव बरें करूं.
पळय सरपंच तेणें म्हटलें की डेप्युटी सरपंच म्हणजे डेप्युटी सरपंचा कडेन आमी काल गेल्ले तेन्ना डेप्युटी सरपंचान आमकां सांगलें की जर सरपंच जर ग्रामसभा घेवपाक शकना म्हणजे तें कितें जर पर्सनल काम आसा जाल्यार तें आपूण घेवपाची तयारी आसा अशें ते म्हणटा पूण सरपंचान आपल्याक सांगपाक जाय म्हणटा तें तेच प्रमाणे आमी परत उमेश गावडे कडेन गेल्ले उमेश गावडेन आमकां तेच सांगलेलें आसा की लोकांचो जर विरोध आसा जाल्यार आमकांय बी IIT प्रोजेक्टाक आमचो विरोध आसतलो म्हणून तशेंच आमी दिनेश गावडे कडेन गेल्ले तेणें आमकां तेच सांगलेलें आसा म्हणजे खंय ना खंय तरी पंच मेंबर सुद्दां आसा तांकां सुद्दां ही IIT प्रकल्प नाका पूण आमकां अशें दिसता की खंय ना खंय तरी हो आमकां अशें दिसतालें पयलीं की आमचे जे कोमलनदीचे अटर्नी आसा प्रशांत विष्णू गांवकर तो आनी आमचो जो मंत्री आसा हे दोगांनी मेळून आमकां खंय ना खंय तरी आमकां ST समाजाक हांगा चेपपाचो प्रयत्न केलो म्हणून पूण आयज आमकां अशें कळोन येता की हितून सरपंच मधू खांडेपारकर जो आसा तोवूय बीन तितून इन्वॉल्व आसा अशें आमकां आयज दिसपाक लागला कारण ग्रामसभा तुका घेवपाची जे वेळार हांव परत एकदां सांगता की जे वेळार ग्रामसभेक आमचे फोर्थायत मिटिंगेक डिस्कस जाता आनी ते फायनल जाता तुमचे 28 तारखेक घेवपाचे कायद्या अंतर्गत तेणें ती 28 तारखेक ग्रामसभा घेवपाकूच जाय आणि जर तर ताका जर कितें टायम ना जाल्यार तेणें ती डेप्युटी सरपंचाक तेजे अधिकार दिवपाक जाय आनी तशें जर जायना जाल्यार आमच्या म्हायती प्रमाणे पंच मेंबर घेवपाक शकता आणि पंच मेंबरूय जर घेयना जाल्यार तो ग्रामस्थाक हक्क आसा अशें कायद्या अंतर्गत सांगता आणि जर हो सरपंच जर कायदो तोडटा जाल्यार तेजेर कारवाई नक्की जावपाकूच जाय आमी हात जोडून आमचे पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिनो सरा कडेन तेच प्रमाणे आमचे माननीय आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता कडेन मागता की तुमी हांगा बारकायेन लक्ष घालचें कारण फाल्यां सकाळीं अशें जावपाक शकता की हे सरपंचाक लागून हांगा खंय ना खंय तरी कायद्याक आमकां हात घालचो पडटलो आणि ती वेळ आमचेर तुमी हाडची न्हू अशें आमी मुख्यमंत्री आणि आमचे हे आमचे पंचायत मिनिस्टरा कडेन मागतात. तुम्ही प्रोटेस्ट करता म्हटलेले पळय जर जायना जाल्यार ग्रामसभा तो कितें मुखार तेच आमी आतां कशें आसा आमचें आतां कशें आसा आमी तेच म्हणलां प्रोटेस्ट करप आंदोलन करप आनी हें करप हे लास्ट स्टेप आसता सो आमी कितें म्हणटा आमी तेच तेका लागून म्हणटा फाल्यां सकाळीं आमकां ब्लेम करचें न्हू फाल्यां जर आतां तेणें आयताराक जर ग्रामसभा घेतली ना जाल्यार आमी जर डिसिजन घेतलें आमचें जर अशें डिसिजन जालें की आमी प्रोटेस्ट करपाचें म्हणून मोर्चा व्हरपाचें जर अशें जर ठरलें जाल्यार हेका पूर्णपणे हो सरपंच जो आसा मधू विष्णू खांडेपारकर तो जबाबदार आसतलो आणि तेका लागून आमी ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की सरकारान हेजेर दखल घेवची सरकारान दखल घेवपाची गरज आसा कारण आयज पर्यंत जे आमी कितें केल्लें आसा तें थंडपणान केल्लें आसा आमी कोणाकूच ब्लेम केलो ना आयज पर्यंत आमी अशेंच म्हणटा की CM जो आसा आमचो दोतोर प्रमोद सावंत तेजी हितून कांयच चूक ना कारण तेका रॉंग रिपोर्ट मेळिल्लो आसा तेका लागून आमचें म्हणणें आसा की तेणें हितून बारकायेन लक्ष घालचें आमी हांगा जे ST समाजाचे लोक आसा आमी हांगा शेतकरी आसा त्यांचो आवाज दामपाचो जो प्रयत्न करता तितून आतां आमकां अशें दिसपाक लागलें की सरपंचूय आमचो खंय ना खंय तरी हितून इन्वॉल्व आसा म्हणून अन्याय करतो असं दिसता तुमकां डेफिनेटली 100%. सध्या अशें जाल्लें आसा की IIT येता म्हणून कळत तेन्नाच्यान वाड्यार जावं कोड्यार गांवांत सगळ्याक भंय निर्माण जाल्लो आसा आनी सगळे काम धंदो आपलो आनी पिकावळ जी पीक रोयता आनी जे बाजारांत पावोवपाचे आसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी सोडून हांगासर रस्त्यार येवचें पडलां ही परिस्थिती जाल्ली आसा लोकांची सध्या. सो सरकार खंय तरी हांगासर लोकांक कामाक लायल्या भायर सरपा खातीर आनी आपलो जो काम धंदो आसा शेती आसा तेजेर दुर्लक्ष करून ही कामां करपाक लायता. सो मागणी आसा की सुभाष शिरोडकरा कडेन सुद्दां स्टेटमेंट क्लियर करून एकदांचे लोकांचे हो मनाचो भंय काडचो जर हाडटा जाल्यार हाडटा ना जाल्यार ना कितें तें स्टेटमेंट करचें. आनी सरपंचाकूय सांगपाक सोदता की ज्यो 700 लोकांनी सायन मारून दिल्या हे लायटली घेवचें न्ही 700 लोक बेश्टेच सायन मारून दिना आनी म्हाका दिसता ही पयले फावट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा बेतोड्या निरंकाल कोणशे कोडार हे पंचायतीन मागलेली आसा हेजे पयलीं नॉर्मलूच जाताल्यो पयले फावट जर लोक 700 लोक सायन मारून जर कितें तरी दिता जाल्यार हो एक अर्जंट इश्यू आसा म्हणून हो सरपंचान समजोन ही ग्रामसभा 28 तारखेक घेवची जाल्यार आपलो कितें तो स्टेटमेंट क्लियर करचो आनी तुमचे कडेन मागता सरपंचाची बायट घेवची तुमी आनी एकदम क्लियरिटी हाडची. सरपंच सोडलो न्ही जाल्यार बाकीचे सगळे पंच मेंबर रेडी आहा ग्रामसभेक पळय आमी काल आमी 3 जाणां कडेन गेल्ले म्हणजे डेप्युटी सरपंच आणि 2 पंच मेंबर तेच्या पयलीं आमकां दुर्गाप्रसाद वैद्यान येवन हांगासर क्लियरली सांगलेलें आसा की आपणाक आमचो तुमकां फूल सपोर्ट आसा तुमकां IIT नाका जाल्यार आपल्याकूय नाका म्हणून म्हणजे 4 जाणांक आमी 4 जाणां कडेन गेल्ले काल आमी घरा कडेन वचून पर्सनली वचून ताका मेळून येयल्ले आनी तेंचेंय मातशें म्हणणें आसा की लोकांक जर IIT नाका जाल्यार आमकांय नाका म्हणून. सो मेजॉरिटी पंचायत ग्रामसभा घेवपाक रेडी आसा. हय अशें आसा अशें 4 जाण तरी आसा. पळय आमचें कितें म्हणणें आसा तुका जर कितें पर्सनल काम आसताच आमी ना अशें म्हणना पूण डेप्युटी सरपंच कितें करपाक आसता फक्त पाटयेर नांव घालपाक तेणें काम करपाक जाय. एज पर पंचायत राज एक्ट सेक्शन 5(3) सांगता की जर सरपंच त्या दीस ती ग्रामसभा कन्वे करूं शकना जाल्यार ती डेप्युटी सरपंच करूं शकता
आणि तो तीही सुद्धा करू शकना तर जे ग्रामस्थ जे ग्रामसभा मेंबर जे असतात ते जो कोणाक चूज करता खंयच्या पंच मेंबराक तो ती ग्रामसभा कन्वे करू शकता, नाजाल्यार बीडीओ करू शकता. सो ही अर्जन्सी पळोवन घेवची, लोकांचे हांगासर हाल जाले ते पळोवन घेवचे. पळय आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता, पळय हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आनी एक सांगपाक सोदता. आमी पयलीं सांगलेलें आसा की आमी जे हांगा पळय IIT विरोध करता तो विरोध करपाक आमकां खुबशे लोक घेवन मेळोन गेले किंवा पार्टीचे लोक मेळोन गेले. पूण आमी तुमकां सांगपाक सोदता की आमी हांगा खंयच राजकारण करिना आनी कोणीच खंयच्यान आमचे बरोबर हांगा राजकारण करून हांगासर खंयच आपलें हें करचें न्हू, ही आमची रिक्वेस्ट आसा. आनी सीएमा कडेनूय आमी मागतात की तेणें आमकां समजून घेवचें की आमी खंयच राजकारण हांगा करिना, आमकां न्याय दिवचो, इतलेंच आमचें मागणें आसा. आता त्या म्हटलं सरपंच लोकशाहीचो भंग करता असो दिसता. अशें डेफिनेटली 100% 100%. तेच म्हणलें न्ही तुमची आतां पळय पंचायत बॉडी जेन्ना डिसिजन जालें तेन्ना कायदो कितें म्हणटा की पंचायत बॉडी जेन्ना डिसिजन जाता तेन्ना तें तुवें पाळपाक जाय न्हू. तूं जर कायदो पाळिना जाल्यार आनी तो कितें करता, तो म्हणटा आमी जेन्ना कितें केलें जाल्यार तो म्हणटा कायद्यान बसना म्हणटा. सरपंचाचेर प्रेशर आहा 100%. आतांच म्हणटा तुमकां तो तेच सांगलें टीव्ही हांगा आसा तेंची 11 चॅनल आसा आनी तेजो रिमोट आसा तो दोंगरार किंवा खंयच्या झाडार कोण घेवन बसला आनी तो जे चॅनल दामता तेच चॅनल हेंच्यांनी पळोवपाचे, बाकीचे दुसरे चॅनल हेंकां पळोवपाक मेळना. आणि आता हो विषय आलो न्ही आता प्रेसिडेंट बीडीओचो, पंचायतीचेर हायर ऑथॉरिटी कोण बीडीओ, त्याच्या नंतर कोण आसा मागीर चीफ सेक्रेटरी किंवा डायरेक्टर ऑफ पंचायत किंवा पंचायत मिनिस्ट्री हांणी सुद्धा ह्या विशयान आता एंटर जावपाचें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आणि जो आमचो तो 5,500 वोटर्सांचो जो विशय आसा न्ही हो तेणी भितर इन्वॉल्व जावन हो विशय खंय तरी धसास लावपाक जाय आणि ग्रामसभेंतल्यान आमकां रिझोल्युशन दिवपाक जाय कितें हांगा IIT नाका. बरोबर न्ही प्रज्योत? हे आमचें सगळ्यांचें मत आसा आनी आमी हांगा जे बसलेले आसा ती IIT विरोधान बसलेले आसा. आमकां IIT म्हणटा ती नाका हांगा. काल आमचे लोकल आमदार सुभाष शिरोडकर यांनी पयलीं ITI म्हटलें, 2दा ITI म्हटलें, तुमकां खबर आसतलें. मागीर हांवें ते हाजेर घातलें की ITI हो वेगळो, ITI हांगा आसा ऑलरेडी फार्मासीन, हांगा फार्मागुडीर. IIT हो प्रश्न आसा. IIT जर घातलो न्ही 14 ते 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जाय पडटा, ती अवेलेबल ना हांगा. हांगा फार्मर्स आसा, प्रायव्हेट फॉरेस्ट्री आसा, खंयची जमीन मेळटली तुमकां? हो बी तितलोच. आणि एक अत्यंत म्हत्वाचे म्हणजे CAG कॅग म्हणटात ताका रिपोर्ट तो रिपोर्ट अजूनही सेंट्रलाक पावना. हय CAG हो तो कॅग रिपोर्ट तितलोच महत्वाचो आसा.